आमचे वर्सावळीचे गोंयकारांचेच म्हणया आमी एक व्हडलें फार्म। खरें म्हणल्यार आमच्या धर्मान आमी फेस्तां परबो चड संभ्रमता, पूण आमचे इगर्जेन फार्म म्हणल्यार चड दबाज्यान संभ्रमता। त्या दिसा 5:30 आमचे मीस सकाळीं, आनी मिसा उपरांत आमी मिनी जेजूक देंवयता, आनी देंवयल्या उपरांत मागीर आमी पुरसांव काडटा, आनी पुरसांव काडून मागीर आमी माडयेचेर आशिर्वाद घालूंक वेता। ही माडी हो फार्मा होच एक दबाजो। खरें म्हणल्यार ही माडी आमकां तयारी मिनी जेजूच्या फेस्ताक, देवाच्या उतराची पुरगोटणी जाता, तशेंच आमच्या काळजा मनाक देवाचें उतर मेळटा, आनी व्हडे उमेदीन आमी परबेक तयार जाता। माडयेचेर आशिर्वाद घातल्या उपरांत आमी मिनी जेजूक इगर्जेन हाडटा, आनी इगर्जेन हाडून धुपावून ताका नवी न्हेसवण घालून लोकांक मागीर आमी ताचो उमो दिता। हो उमो जावन आसा आमच्या गोंयकारांक व्हड भावार्थाचो। जायतीं भाव भयणां हांगासर येतात आनी तांच्या जिवितांत मिलाग्री आनी अजापां घडल्यात। जायतीं जाणां भुरग्यांचें देणें मागूंक येतात आनी तांकां हांगासर मागलेलें मेळना, भुरग्यांचें देणें फावो जालां। थोडीं देवाक आंगवण फारीक करूंक येतात, देवाक आर्गां दिवंक येतात, जाल्यार थोडीं देवा लागीं मागूंक येतात। म्हणटच हे भाशेची ही आमची तयारी जाल्या, आनी सगळीं आमी एक तिगर्सकारां कशी हे परबेक आनी ह्या फार्माक आमी तयारी करता।